नमस्कार आणि येवकार तुमका आमचे नदर आसा हे आमचे कार्यावळीत. गोय हे एक कोंकणी भाषिक राज्य आणि देखून गोयात जे लोक नोकऱ्यो करतात तांचे खातीर कोंकणीचे गिन्यान सक्तीचे आसप हे स्वाभाविक. भारतात दरेक राज्यात अशीच परिस्थिती आसा. जर तुम्ही कर्नाटकात वचत जाल्यार ते कन्नडाचे नॉलेज कन्नडाचे गिन्यान सक्तीचे आसतात सरकारी नोकऱ्या खातीर. महाराष्ट्रात ते मराठी आसा. तशे गोयात कोंकणी कळप, कोंकणी जाणा जावप, कोंकणी उलोवंक आनी कोंकणी समजुपी आनी कोंकणी उलोवपी लोक सरकारी नोकऱ्यांनी आसप सगळ्यांत म्हत्वाचें. हाचें एक मुखेल कारण म्हळ्यार ह्या लोकांचो दिसपट्टे आपले जिणेंत सामान्य मनशा कडेन सादारण मनशा कडेन संबंद येता. सादारण मनशाचे जर प्रश्न तांकां समजतलो जाल्यार कोंकणी शिवाय पर्यायूच ना. हालींच विधानसभे भितर कुंकळेचे आमदार बापयुरी आलेमांव हाणें मागणी केल्ली की इश्कॉलांनी थर्ड लँग्वेज म्हळ्यार तिसरी भाशा ही कोंकणी कंपलसरी म्हळ्यार सक्तीची आसची. आतां ही सक्तीची भाशा केल्ल्यान कोंकणी वाचपी किंवां कोंकणी समजुपी लोकांची संख्या वाडटली वा सरकारी नोकऱ्यांची संख्या वाडटली हो एक प्रश्न आसा. कारण सद्या कोंकणी भाशा मंडळ जावं वा हेर संस्था जावं हांचे कडल्यान सरकारी नोकरदारांक ब्युरोक्रेट्सांक कोंकणी गिन्यान दिवपाचें जें काम आसा तें चालू आसा अनेक वर्सां सावन. आयज ह्या प्रस्नाचेर आमच्या वांगडा भासाभास करूंक आयल्यात दोन मानेस्त. पयले कोंकणीचे एक कवी, एक लेखक आनी सडेतोडपणान कोंकणीच न्हय तर हेर सभा सामाजीक प्रस्नाचेर आपलें मत उक्तावपी बाब प्रकाश नायक. नमस्कार. आनी दुसरे आसात कवयित्री, लेखिका, पुरस्कार विजेत्यो, पत्रकार आनी जांकां कोंकणी शिक्षण दिवपाचो वा कोंकणीचे क्लासीस शिकोवपाचो अनुभव आसा अश्यो बाय नयना आडारकर. तुमकां दोगांकूय येवकार. प्रकाश बाब, आमी तुमचे कडल्यान सुरू करया. सांगा, तुमी एका इश्कॉलान आतां इतली वर्सां शिकयतात. हय. आतां हे तिसरी भाशा हे जो फॉर्म्युला आसा जो युरी आलेमांव हांणी सांगला की तो पयच्या शाळा भितर लागू करचो, हो फॉर्म्युला जर लागू करीत जाल्यार कितें फरक पडूं येता? एक गजाल म्हणजे जें विधेयक मांडलां जें मांडपाचें आसा जें कोंकणी कंपलसरी थर्ड लँग्वेज म्हणून, तें विधेयकूच म्हाका दिसता चुकीचें कशें दिसता. कारण इतलेंच की थर्ड लँग्वेजींत जी कंपलसरी लँग्वेज आसता न्ही ती सेकेंड लँग्वेज आसूंक जाय. आमकां हांगासर इंग्लीश फस्ट लँग्वेज आसा गोंयच्या शाळांनी, सेकेंड लँग्वेज आसा हिंदी आनी तिसरी लँग्वेज आसा एक तर ती मराठी किंवां कोंकणी किंवां संस्कृत किंवां उर्दू आनी कांय कडेन ती कन्नड आसा. म्हणटकूच तिसरी लँग्वेजीक ऑप्शन दिवं येता. म्हणटकूच जर युरी आलेमांव हांणी जर तें विधेयक मांडलें आसत जाल्यार तांणी तें अशे तरेन मांडूंक जाय आशिल्लें की दुसरी भास जी आसा ती कंपलसरी आसता जी कोंकणी करूंक जाय आशिल्ली, तें विधेयक तशें येवंक जाय आशिल्लें. आनी मागीर हिंदी जी आयज सेकेंड लँग्वेज दुसरी भास जी आसा ती भास तिसरी लँग्वेज म्हणून घालूंक जाय आशिल्ली. म्हणजे आयदर कोंकणी आय मीन मराठी किंवां उर्दू किंवां संस्कृत किंवां हिंदी किंवां कन्नड अशें खंयचो तरी ऑप्शन भुरग्यांक दिवंक जाय आशिल्लें. एक गजाल अशी आसा की कोणें म्हणटालो कोंकणी कित्याक कंपलसरी करूंक जाय? कोंकणी कंपलसरी करूंक जाय कारण दरेका, जशें शैलेन बाबान सांगलें तशें, दरेका राज्यांत त्या त्या राज्याची जी राजभास आसा ती राजभास ही एक तर पयली लँग्वेज आनी दुसरी लँग्वेज आसता. एक जर ती पयली लँग्वेज नासली म्हणजे पयली भास जर नासली जाल्यार ती दुसरी आसता. देख दिवची जाल्यार तामिळनाडूंत तमीळ भास आसा, कर्नाटकांत कन्नड भास आसा. तांकां ऑप्शन आसा पयली घेवं येता कन्नड किंवां दुसरी कन्नड घेवं येता दुसरी भास म्हणून, तिसरी न्ही. म्हणटकूच मुळांत युरी आलेमांव जर हांणी हें विधेयक मांडलं आसत जाल्यार तिसरी भास म्हणून आसतना ती दुसरी भास करपाक जाय अशें म्हजें मत आसा. नयना भाई, म्हाका तुजे कडेन येवं जाय. हे आमचे भाशेचे जे त्रिसुत्री जी आसा भाशेची, म्हणजे तीन भाशेची त्रिसुत्री, तातूंतल्यान खूब जाण कोंकणीच्या जाग्यार तांकां कन्नड, मराठी, उर्दू असल्यो साबार भाशा घेवपाचें ऑप्शन आसा. कर्नाटकाचो जर मनीस जर तो गोंयांत स्थायीक जाल्लो आसत तो स्वभावीकपणान कन्नड घेतलो. महाराष्ट्रांत आयलो आसत जाल्यार तो स्वभावीकपणान मराठी घेतलो.
सो कोंकणीचो प्रश्न खंय उरता? निमाणी कोंकणी गोंयकारांनी शिकपाची. तें बी कोंकणीतूय परत हांगासर गोंयान अशें आसा की मराठीक वता थोडे, कोंकणीक वता, आनी कोंकणी कडेन खंय तरी कमी वांटो येता. जी आमची मुळावी अशी भास ही, म्हणजे सामकी आमची मायभास ही, आनी ती इतले कमी. म्हणजे हांव जेन्ना हांगा गेलें, मलयाळम तिरूर गेल्लें, तेन्ना पळयलां की सगळीं भुरगीं मलयाळमूच उलयतात, तांकां इंग्लीश येता, पूण ती म्हणटा ना आमची म्हारी मातृभाशा. म्हणजे जेन्ना ही मातृभाशेचें प्रेम आसता पळय, तें आमच्या प्रत्येक मनशा मदीं आसूं जाय. तो भायल्यान आमी जेन्ना भायर वचून तांची भाशा शिकता, तेन्ना तांणी हांगा येवन ही भाशा शिकूंकूच जाय म्हज्या कोतान. त्या खातीर ती आतां म्हाका प्रकाशान जें म्हळ्यार की ती सेकेंड लँग्वेज आसूं जाय, सेकेंड दुसरी भाशा आसूं जाय, ती खरेंच म्हाका दिसता की दुसरी भाशा आसूंकूच जाय. ती सिम ताका ऑप्शन आसूं जायना, कित्याक प्रत्येक जाण येतलो. आनी हांगा अशें जालां की प्रत्येक जाण आपली भाशा उलयता, कोण हिंदी. आनी आमी गोंयकारांक एक वायट संवय आसा की आमकां कोंकणी येता न्ही, आमकां हिंदी येता न्ही, आमकां मराठी येता न्ही, अशें करून आमी ती भाशा उलोवपाक वता. आनी प्रत्येक आमची कोंकणी खंय तरी फाटी सरता, आनी हें खूब मारक. आमकां मायभास म्हणटात तेन्ना हो एक मातसो इमोशनल इश्यू जाता. इमोशनल इश्यूक प्रत्येकाचो इमोशनल कोशंट जो आसता तो वेगळो आसता. थोड्यांक तांकां पूर्णपणे खबर आसता आपली कोंकणी मायभास, पूण तांकां ती उलोवंक लज दिसता, तांकां उणेंपण दिसता. सो हो तांच्या इमोशनल कोशंटाचो एक भाग जालो. पूण जेन्ना आमी प्रॅक्टिकली पळयतात की खंयच्याय सरकारी ऑफिसा भितर एक जर ऑफिसर थंय बसला आनी ताका कोंकणी येना, आनी एक कोंकणीतलो मनीस, कोंकणी उलोवपी मनीस गोंयकार ताचे कडेन आपलो प्रश्न घेवन येता, तेन्ना ताची व्हडली कुचंबणां जावं येता. अशा वेळार आमी कितें उपाय काडूं येता? एक गजाल म्हणजे अशी आसा की समजा एक महाराष्ट्रांतल्यान कोण तरी एक कुटुंबांत आयलें आनी स्थायीक जालें अशें धरुया, जाल्यार मागीर महाराष्ट्रांतल्यान येतकच तिसरी लँग्वेज जर जाली आसत, जाल्यार तिसरी लँग्वेज तो महाराष्ट्रांतलो भुरगो खंयची भास घेतलो? कोंकणी घेतलो काय मराठी घेतलो? तो नक्कीच मराठी घेतलो. पंजाबांतल्यान आयिल्लो भुरगो तो खंयची घेतलो? तो कोंकणी घेतलो. म्हणटकच आयज कोंकणी कोणाच्या हातान आसा, कोणा कडेन उरल्या, तो प्रश्न आसा. आयज बिगर गोमंतिके जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना महाराष्ट्रांतल्यान तूं मराठी घेतलो तिसरी भास म्हणून, ताका कंपल्शन ना कोंकणी कडेन. उत्तर प्रदेशांतलो येतलो हिंदी भाशीक मनीस, तो कोंकणी घेतलो. आमचो भुरगो खंय आसा? क्रिस्तांव आसा तो भुरगो आयज खंय आसा? एक्सेप्शनल. आयज फ्रेंच घेवपाक लागले, पोर्तुगीज घेवपाक लागले तिसरी भास म्हणून, आनी तेन्ना तो आमच्या पसून पयस वचपाक लागला काय कितें, किंवा कोंकणी पसून तो पयस वचपाक लागला काय कितें. आनी म्हणून म्हजो मुद्दो जो आसा तो मुद्दो असो आसा की तिसरी भास करिनासतना दुसरी भास करपी. तुमचो प्रश्न कितें आशिल्लो? जेन्ना असो प्रॉब्लेम येता पळय, आतां कोंकणी भाशा मंडळ जावं किंवा हेर साबार संस्था जावं जे कोंकणीचें प्रशिक्षण बिगर गोंयकारांक दितात, पूण ही जी कोंकणी आसता ती काम चलवू आसता. फॉर एग्जाम्पल, कोर्टा भितर कोंकणीचें गिन्यान आसप हें कंपलसरी, आनी ताका लागून कोंकणी भाशा मंडळांतल्यान 200 ते 300 लोक दर दिसा कोंकणीची सर्टिफिकेटां व्हरतात, कोंकणी येता हें करून. पूण तितली मुर्ती कोंकणी जी आसा त्या प्रांता पुरती, ती आमकां कितलीशी उपेगी आसा? इज इट इनफ? म्हणून हो थर्ड लँग्वेजीचो प्रश्न येता. आमचे प्रांतवार रचना जी जाल्या, म्हणजे राज्यवार रचना जी जाल्या, ती मुळात खंयच्या आधाराचेर जाल्या? जाल्यार ती भाशेक हाजेर जाल्या. कारण इतलें की जो काम करपी थंय आसा ताका ती मुळावी भास येवंक जाय, कारण त्या प्रदेशांत ती मुळावी भास किंवा मायभास ताका येता, आनी तो त्या मायभाशेंतल्या मनशाचें काम सरळ करूंक शकता. आमचें तशें ना हांगासर, आमचें वेगळेंच जाल्लें आसा. आमकां इंग्लीश कंपलसरी केल्या, म्हणजे इंग्लीश पयली लँग्वेज म्हणजे कंपलसरीच जाली. म्हणटकच आमची भास जाणा जाल्लो मनीस जर थंय पावलो ना आसत जाल्यार तो तें काम करूंक शकना. एक एकदां अशें आतां IAS ऑफिसर सुद्दां आमचे कितलेशेच भायल्यान येतात, तांकां कंपलसरीली ती शिकपाक जाय, पूण ती काम चलावं आसता. ताच्या खातीर आमचे भुरगे फुडें येवपाची गरज आसा. आयज कोंकणी कोण घेता? कोंकणी घेतात ते फुडें सरून, म्हणजे मार्का पुरते कोंकणी कोंकणी घेतल्यार चड मार्क बरे पडटले, आनी मागीर आमकां फुडें खंय तरी हातून सायन्सांत एडमिशनां मेळटलीं. हो संदर्भ घेवन करता, पूण हो विचार आमी करिना की कोंकणी घेतकच, किंवा आमी त्या नदरेंतल्यान विचारूय करूंक ना की कोंकणी कशी फुडें हाडची. आयज कोंकणी भाशा मंडळा सारकिल्ली कितल्यो संस्था येवं ताका आदार दिता बऱ्यो, पूण तें काम चलावं तुमी म्हणटा तशें. सामान्य घेवन आयलें जाल्यार तांचे ते इंग्लीश हें करतकच ती सामकी घुस्पतात, आनी कॉपरेटीव नसतात. हांवें अशें पळयलां की जी आमी गव्हर्मेंट ऑफिसांनी जेवतात
थे जे लोग बसता समज को विचार खरी तरी बिहेवियर हमें पाला कि सामी अभी को मनशाक अभी है कभी आनी मन बावन वो मैं मुस्कता तो मन थे इंग्लिश को जाना जो मनीस जाए जे को कामचालू नसन तं खरें शिक्षण घूम जाए कश तरी संगे लोक सामान्य मनशाक जो मनीस वाता तो जाना जाता अपने प्रश्न सोरोपा थर गए कि सामक गरजे तं शिकप कामचालू नहीं जे ऑफिशियल मैटर आसान ऑफिशियल मैटर कश लोक समझे तू एक मुद्दो केला तो एटिट्यूडाचा मुद्दो की जाका जो इंग्लिशीत उलयना जो कोंकणीन विचारता प्रश्न ताजे कडेन मात्शे एक वेगळे तरेन त्यामुळे कोण अडाणी मनीस हे नजरेतल्यान म्हणजे जे वर्नॅक्युलर आसा वर्नॅक्युलर म्हणजे नॉलेज दी असो जो एक आमचो जो एक मत आसा अशें जे समाजान मत आसा ते मत हाजे खातीर खूब मारक आनी हे मत जर बदलतलो जाल्यार ती इश्कोलांतल्यान मुळाव्या पावड्या वयल्यानूच कोंकणीचे गिन्यान आसप गरजेचे अशें तुका दिसना बरोबर सामकें बरोबर कित्याक जर कोंकणीच्यान कोंकणींतल्यान जेन्ना तो शिकता न्ही ताका कळटा की ताजें म्हत्व कितें जी हे भाशेचें म्हत्व कितें जी आमची मातृभाशा आसा जी आमची राज्य आमचे गोंयची भास आसा तिचें म्हत्व तांकां कळटा ना जाल्यार कितें जाता सांग तें मातशें कितें शिकूकूच ना थंय गेलो जाल्यार तांकां ते कोंकणी म्हणजे कितें तरी कशें पडटलें ती लेखिल्ले भशेन तशें नाका तांकां तें म्हत्व कळुनूच फुडें वचूं जाय आनी मुळाव्याक जर मूळ जर बुन्याद जर बरी आसली जाल्यार आमचें फुडें बरें जातलें अशें म्हाका दिसता कित्याक अजुनूय आमी बुन्यादेकूच आसात आमचे जे प्लॅनर्स आसा आमचे जे विचार करपी आनी सरकारान डिसिजन घेवपी लोक आसात तांच्या मतान कोंकणी फकत ही पुस्तकांनी बरोवपाची आनी कविता बरोवपाची आनी कथा बरोवपाची भास ती वेव्हारांतली भास न्हय असो कितें एक तांचे भितर एक विचार आसा अशें तुका दिसता वेव्हारांत कोंकणी भास आसाच म्हणजे आमी उलयतात समजा बाजारांत गेलो जाल्यार आमी उलयतात पूण बरोवपाच्या संदर्भांत जे कोंकणी येवंक जाय म्हणजे फाल्यां काळी नोटिफिकेशन जें आसा सर्कुलरां जीं आसा ती कोंकणींतल्यान येवपाची गरज आसा पूण ती आयज मेरेन जायना आमच्या खरें म्हणजे जाल्यार युरिया आलेमांव हांणी कितें आसूं तिसरी लँग्वेज म्हणून किंवा दुसरी लँग्वेज म्हणून ताणें पळय विधेयक मांडलें ताजें अभिनंदन करूंक जाय कारण खुबशा राजकारण्या आयज जे विधानसभेंत आसात ते तांकां हाजे फाटली भुमिकाच खबर ना जेदे वेळार गोंय स्वतंत्र जालें 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा तेन्ना तें गोंय स्वतंत्र जातकच भाऊसाहेब बांदोडकर मुख्यमंत्री जातकच ताणें मराठी शाळा सुरू केल्यो त्यो जर कोंकणी शाळा सुरू केल्ल्यो जाल्यार आयज परिस्थिती वेगळी जातली आशिल्ली कोंकणींतल्यान वेव्हार जातलो आशिल्लो पूण तो जालो ना ओके पूण आयचो जो राजकारणी म्हणजे असेंब्लीत जो आमदार आसा ताजी एवरेज जी पिराय आसा ती 40 वर्सांची आसा म्हणजे ताका 16 जानेवारी 1967 ह्या दिसा ओपिनियन पोल जालो म्हणजे आमचें गोंय वेगळें उरलें 26 फेब्रुवारी 1975 ह्या दिसा साहित्य अकादमीची कोंकणीक मान्यताय मेळ्ळी 4 फेब्रुवारी 1987 दिसा कोंकणी राजभास जाली आनी ह्या आयच्या राजकारण्याक खबर ना की कोंकणी भाशीक राज्य जाल्ल्या जशें तमीळ भाशीक राज्य तामिळनाडू जशें मराठी भाशीक राज्य महाराष्ट्र कन्नड भाशीक राज्य कर्नाटक तेच तरेन कोंकणी भाशीक राज्य हें गोंय आनी तें गोंय जाल्लें 40 आमदार जाले 40 आमदार जातकच आमी गोंयच्या विधानसभेंत पावले हें तांकां खबर आसूंक जाय आनी त्या खातीर इतलो सगळो हें जातकच आयचे जर एवरेज पिराय जर काडली आमी आमदारांची जाल्यार 40 जाता म्हणजे 56 वर्सां फाटी ओपिनियन पोल जालो तेन्ना हो आमदार जावंकच ना म्हणटकच ताका हें खबर ना ज्या आमच्या कोंकणीच्या फुडाऱ्यांनी जीं पावलां मारली ती ताज्या फाटल्यान एक उद्देश आशिल्लो ताज्या फाटल्यान एक दूरदृश्टी आशिल्ली आयच्या राजकारणा मदीं ती आसा काय कितें कोंकणी कित्याक जाय ती आमकां इंग्लीश येतकच तरी अशे तरेचो जर हें आसत जाल्यार ह्या राजकारण्यांनी पयलीं समजून घेवचें पडटलें राजकारणी हो ठरयता आमी साखर खावची तांदूळ खावचे काय माती खावची आनी म्हणून म्हाका दिसता राजकारण्या पयलीं हाज्या फाटल्यान जे हें आसा वेदना आसा आमच्यो त्यो तांकां कळपाक तुजे कडल्यान रिप्लाय जाय ना पळय तेन्ना बांदोडकरान मराठी शाळा सुरू केल्यो ती एक काळाची गरज आसूं येता कित्याक कोंकणी इतलें साहित्य कांय तयार जावंक नाशिल्लें पूण ताचे उपरांत जीं वर्सां गेलीं तुका दिसना आमकां खूब म्हणजे चड टायम गेलो कोंकणी हाडी हाडपा खंय तरी एक सुस्तपणां जेन्ना चळवळ थंड पडटा तेन्ना थंय एक वेगळो एक परिणाम आसता आनी त्या परिणामाक लागून सगळ्या भितर एक वेगळी भावना निर्माण जावन सुस्ती आयिल्ली आसता
आम्ही गोंयकार सुस्तेल्यात. सध्या जर पळोवंक वचत सध्याच्या परिस्थिती भितर राजकारण्यांनी हाजेर कितें केलें, शिक्षण तज्ञांनी हाजेर कितें केलें, कोंकणी लेखकांनी हाजेर कसो खंयचो रोल प्ले केलो, ह्या सगळ्या सगळ्या गोश्टीचेर आमी उलयतलेच. पूण आतां वेळ जाला एक ल्हानसो ब्रेक घेवपाची. तुमी खंयच नका, पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार आणि परतून तुमकां येवकार. आमची नदर आसा ही आमच्या कार्यावळींत. आमी भासाभास करता नोकऱ्या भितर, सरकारी नोकऱ्यां भितर कोंकणीचें गिन्यान आसप सक्तीचें काय न्हय. हालींच विधानसभे भितर युरी आलेमांव हाणें कोंकणी तिसरी भाशा जावची अशी मागणी केल्या. आतां ती तिसरी भाशा जावन कोंकणीक आनी गोंयकारांक ताचो कितें फायदो जातलो काय ना हाचेरूय आमी उलयतात. ब्रेकाक वच्चे पयलीं आमी उलयताले की जंय चळवळ नासता, जंय लोकांचो असंतोश नासता, थंय एक वेगळें वातावरण पातळटा, एक सुस्ती येता. आनी ह्या सुस्तेक लागून सगळी जनता न्हिदिल्ल्या वरी जाता. सद्या आमी न्हिदिल्ले वरी जाल्या कारण आमची नदर एका म्हत्वाच्या गजालीचेर आसा. ती म्हळ्यार सरकारी नोकऱ्यो कमी जायत आसात आनी प्रायवेट नोकऱ्यो वाडटात. आतां ज्यो आमच्यो सर्वीस इंडस्ट्रीज आसात, त्यो सगळ्यो सर्वीस इंडस्ट्रीज ज्यो आसात त्यो प्रायवेट एंटरप्रेनराच्या हातांत आसात, प्रायवेट कंपनीच्या हातांत आसात. तुका दिसना नयना बाय की सरकारी नोकरे बरोबर ह्यो ज्यो सर्वीस इंडस्ट्री आसात थंय बी कोंकणी सक्तीची आसप हें सरकारान कायदो करूंक जाय? करूंकच जाय, करूंकच जाय. कित्याक जेन्ना सरकारी नोकऱ्यो खूब लिमिटेड आसात, कमी आसता त्यो, आनी आमचो गोंयचो भुरगो शिकून मागीर बेकार उरता. कित्याक थंय कोंकणी सक्तीची नाशिल्ल्यान कोणूय येवन थंय बसता, कित्याक ताका थंय घेतात, कित्याक ताका कोंकणी सक्तीची ना. कोंकणी सक्तीची आशिल्ल्या कारणान आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक थंय एक चान्स पुढे येता. शिकिल्ले भुरगे खूब जाण शिकता, नवी टॅक्नॉलॉजी आसा तातूंतल्यान शिकूंक लागल्या भुरगे, पण तांकां हांगा नोकऱ्यो मेळनात. हें सामकें सत्य परिस्थिती. आनी ती म्हाका दिसता कोंकणी सक्तीचें आसत जाल्यार कित्याक खंय तरी एक आशेचें किरण तांकां मेळटलें. तें तुमकां दोगांकूय अनुभव आसा हे कोंकणीचे क्लासीस घेवपाचो गव्हर्मेंट सर्वंटा खातीर. आतां इतलीं वर्सां तुमी जे क्लासीस घेता, प्रकाश बाब, म्हाका तुमच्या दोगांयचे अनुभव जाणा जावन घे. तुजो अनुभव कितें आसा? तूं जेन्ना तांकां कोंकणी शिकयता, तांचो इंट्रस्ट एक म्हणजे कितें आसा? आनी ते फक्त काम चलावू आपलें आपलो टायम काडच्या खातीर, आपल्या खातीर काम जावच्या खातीरूच कोंकणी शिकतात की तांकां ताचे पलीकडेन इंट्रस्ट आसता? एक गजाल म्हणजे हें सगळें जें आसा तें सर्टिफिकेट मेळोवपा पुरतें. कोंकणी तो शिकलो ताका सर्टिफिकेट मेळ्ळें, पूण ताचें मुल्यांकन जायना सारकें. एसेसमेंट जावंक जाय खरो मनीस जाल्यार, आनी एसेसमेंट जाल्या उपरांत ताका कितें म्हणजे कितले मार्क्स पडले, कितले गूण पडले, ह्या संदर्भांत विचार करून तें करूंक जाय आशिल्लें. पूण आमी कितें करतात, तो थंय आसा त्या जाग्यार आसा म्हणून ताका कोंकणी कळूंक जाय म्हणून सर्टिफिकेट दिता. वेरेज आयची परिस्थिती जी आसा, आमचे कडेन दोन कॅटेगरींनी शिकयतात. एक म्हणजे मुळाव्या हाजेर मुळावी शाळा जी आसा तातूंत शिकयता, आनी मागीर सेकेंड्री लेवलाचेर शिकयता. हांगासर दोनी कडेन भास जी आसा, कोंकणी मुळावी शाळा खूब म्हणजे दिसान दीस त्यो हें वाडटा, संख्या वाडटा. तरी पूण म्हाका दिसता आमकां जाय तसो तो हें येना कोंकणी शिकपाचो. एक जालें. मागीर जर समजा हांव कितें म्हणटा की जर समजा तांकां सर्टिफिकेटा पुरतेंच जर आमी दवरले आसत जाल्यार तें सगळें काम चलावूच जातलें, काम चलावू उपकारचें ना. म्हणजे ताच्या खातीर आमचो भुरगो येवंक जाय, आमचो भुरगो थंय IAS जावंक जाय, आमचो भुरगो प्रशासनान येवंक जाय, आमच्या भुरग्याक ती गजाल खबर आसूंक जाय. त्या संदर्भांत राजकीय लोकांनी आनी आमचे जे कोंकणीचे लोक आसात तांणी काम करपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. नयना बाय, तुजो कितें अनुभव आसा? तूं जेन्ना इतलीं वर्सां हे क्लासीस घेता ऑफिसरां खातीर काम चलावं, कित्याक सांग ते तांचे तांकां कितें आसता आपल्याक खंय तरी ते सरकारी हातूर अधिकारी म्हणून थंय रावपाक जाय जाल्यार तें कंपल्सरी केलां हाजेर हांव भर दिता, त्या खातीर ते शिकतात आनी सर्टिफिकेट घेवन वतात. तांकां मागीर ताजेर व्हरताचें व्हडलें. एक्झॅक्टली, कित्याक आतां खुबशे जाणांक फाटल्या दिसांनी कोंकणीचें गिन्यान ना, ताका लागून नोकऱ्यो गमोवच्योय पडल्या, नोकऱ्यो सोडच्यो पडल्या. जेन्ना आमी कोंकणीचें गिन्यान म्हणटा तेन्ना कोंकणीचें गिन्यान म्हणजे जें आसता तें आमचें काम चलावू फकत, आमकां तितलें पुरतेंच आसप योग्य काय? तांच्यो फुडल्योय पिळग्यो गोंयांत वाडटात, तीं भुरगीं गोंयांत शिक्षण घेतात, तांची परिस्थिती कितें आसा? तीं खंयच्या भाशेंतल्यान शिक्षण घेतात किंवां तीं खंयच्या भाशेंतल्यान वाडटात? जें हांवें पळय हें केलां, निळा केलां त्या कोतान, जीं भायलीं म्हणजे मोस्टली कर्नाटकांतलीं जीं भुरगीं आसात तीं कोंकणी सुंदर उलयतात आनी कोंकणी शिकतात.
आणि आमची गोंयची भुरगीं म्हाका थंय कोंकणी गेल्ली दिश्टी पडना. आनी खूब सामकें हांवें पळयलां तें सांगता तुका सत्य परिस्थिती की गोंयची भुरगीं खंय तरी वेगळ्या हाका वतात कोंकणीक वचनासतना तांच्यानी संस्कृत घेतिल्ली आसा कितें. पण हांवें वास्को जेन्ना हांव आशिल्लें तेन्ना वास्को हांवें पळयलें की ज्या इश्कॉलांनी भुरगीं जीं आसात ती चडशीं कोंकणी घेतिल्ली आनी ती भायली. आमी भायली म्हणटा तांच्या आवय बापू हांगा येवन ती हांगाच जाल्ली आसा हांगासरूच जाल्या. पण ती कोंकणी उत्तम उलयतात कोंकणी बरी शिकतात कोंकणीन बरे मार्क घेतात. आणि आमच्या गोंयची भुरगीं मातशी खंय तरी कमी पडटात तांकां खंय तरी मनान तांच्या आसा काय कितें अशें दिसता की तांच्या पेरंट्सांक तीन जाल्यार हांव कोंकणी कोंकणी म्हणटा कितें तरी कमी अशें. आनी त्या खातीर तांकां तें शिकपाकूय पडलें कोंकणी म्हणजे कितें शिकतालें अशें कितें तरी आसूं जाय. आनी कोंकणीन ती फुडें गेल्ली म्हाका दिश्टी पडलें. आमी कोणाच्या अनास्थेचे बळी की हांव अंत्रुज म्हालांतल्यान आयलां फोंड्या तालुक्यांतल्यान. आनी अंत्रुज म्हाल हो सांस्कृतीक नदरेन गिरेस्त भाग. हांगासर जेन्ना कोंकणी चालीक लागली गोंयभर ते तेंपार चडांत चड शाळांनी कोंकणी शिकताले भुरगे. आयज ही संख्या इल्ली इल्ली कमी जायत चलल्या. संख्या कमी जाल्यार भुरग्यांची न्ही, भुरगे कोंकणी जर विशय आसलो जाल्यार येतलेच. पूण कांय शाळांतल्या मॅनेजमेंटांनी वेवस्थापनांनी कोंकणी विशयूच काडून उडयला. आणि हे खूप ताजेर कोणाचेच लक्ष ना. ताजेर खरे म्हणजे सरकारचे लक्ष असू जाय बाबा तुझे कित्याक कमी झाले किंवा कोण तरी विचारबी जाय आशिल्लो तो ना. जर समजा आज जर ही परिस्थिती फोंड्या तालुक्यात जाता जाल्यार इल्ली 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 ती हेर कडेनूय पावतली. आणि मागीर आमचे कडे आम्ही म्हणटले कोंकणी कोणूच ना मरे, कोण कोण कोंकणी कोण घेत ना, कोंकणी कोण शिकत. पण तीच तुका विचारता आम्ही कोणाच्या अनास्थेचे बळी, सरकारच्या अनास्थेचे बळी की आमच्याच समाजाच्या अनास्थेचे बळी? दोनूय. समाजूय बी ताका जबाबदार आसा अशें म्हाका दिसता. सरकारा बरोबर आमी सगळेच सरकाराचेर थोपोवनूय उपकरना. समाजानूय जागृत राहूं जाय. समाज ज्या तरेन आमी कोंकणी हाडली हांगा, कोंकणी हाडटना जी उर्बा आनी उमेद आशिल्ली ती कित्याक कमी जाल्या? ती आसुना ती ना ती अनास्था आमच्या मदीं उरल्या पातळ्या म्हणून तर म्हाका आतां हें सगळें जग घडपाक लागला न्ही. आमी जागृत राविल्ले कदाचीत तें घडचें नाशिल्लें. पण हे जागृत रावपाक हाका दोन भाग आसात. एक तर आमी म्हणटा तशी वेव्हारांतली भाशा आणि दुसरी म्हणजे साहित्यातली भाशा. आता वेव्हारांत जर कोंकणी येवपाक जाय जाल्यार ते साहित्यूय तशें सकस आसपाक जाय, प्रेरणादायी आसपाक जाय. जे साहित्य तांकां वाचून कोंकणी कडेन वचन अशें दिसपाक जाय. आमी थंय खंय कमी पडटा तशें दिसता. आतां सध्या साहित्य नवें आतां तुमी आतां जर हें केलें जाल्यार साहित्य आतां खरेंच सकस येवपाक लागलां जें हाज्या बऱ्या दर्जाचे आणि त्या बाकीच्या व्हडल्या बऱ्या लेवलाकडे जाता तसे साहित्य येऊपाक लागला. आणि तसं तुम्ही पळयता तुम्हाला कळटले की कोंकणीतल्या खरंच बरे दर्जेदार साहित्य निर्माण जाऊपाक लागला सगळ्या तरेतल्या. आमचे साहित्य कसे असा, आम्ही हौशी फॉर एक्झाम्पल नाटक जर दिले हौशी जाल्यार आम्ही मराठी नाटकां करून आयले लोक. पण जेव्हा पुल्डीक नायका सारखिल्लो नाटककार आयलो आणि ताणे वेगळे नाटक दिले म्हणजे बंगाली भास मराठी भास हांच्या तोडीचे नाटक दिले. त्या तेव्हार पहिले पहिले लोक बापाचे नाटकां पळोवपाक येताले. कोंकणी नाटक म्हणजे बापा. हा बापा अशें एक समीकरण जाल्ले. त्या उपरांत नाटक जे आयले पुल्डीक नायकाचे त्या तेव्हार ते आपणाचे कशें दिसपाक लागले लोकांक समाजात. कथा जी आयली ती त्या तोडीची आयली. कितें म्हणटकच आमकां नवे साहित्य जेन्ना साहित्यीक जे निर्माण जातात ते खरेंच बरे करतात, बरे बरयतात. म्हणून तर तांचे साहित्य अकादमी सारकिल्ल्या सेमिनारांनी वर्कशॉपांनी तांचे हाजिरी आसता. तांकां आपयतात मुद्दाम. बोगीस कोणाक कोण आपयना. गोंयचे लोक कमी जाल्यात आनी भायले लोक जे गोंयांत सगळे तांचे सेकंड जनरेशन दुसरी तिसरी पिळगी जी गोंयांत आसा ती हातूंत चड एक्टीव दिसतात. कित्याक आज सुद्दां आमकां जेन्ना नांवां दिसतात कोंकणी बरोवपी ती खुबशीं नांवां आमकां बिगर गोमंतकीय दिसतात, गोंयकार दिसनात. ही बरीच गजाल. कित्याक जितले आमी लोकांक सामावून आमचे भितर घेतात तितले आमी चड प्रगल्भ जातात, तितले आमी चड गिरेस्त जातात. पूण खंय तरी आमी आमच्याच मुळा कडल्यान पयस वता अशी परिस्थिती ना हांगा. सामकें सामकें म्हाका जाल्यार दिसता की आमी मुळा कडल्यान खरेंच पयस वतात. कित्याक आमच्या मदलो तो कोंकणीचो जो स्वाभिमान आसा तो शेणत चल्ला अशें म्हाका दिसता. आमी एक गजाल अशी आसा की परिस्थिती प्रमाण खुबश्यो गजाली बदल जाता. हांव एक दीस असोच इश्कॉलांत म्हणजे पिरियड घेता आसतना आसो म्हणटा हांवें आसो. आयच्या भुरग्यांक आसो कळना.
कोंकणीचोच भुरगो कोंकणी गोंयकारूच भुरगो ताका आसो कित्याक कळना कारण ते कालांतरान ती परिस्थिती प्रमाण आशा आयज दांगांनी आसत बरोबर म्हणटकच असो असो कांय कालांतरान त्यो गजाली जाता एक गजाल दुसरी गजाल हांवें जर म्हणलें वय गेल्ली थंय म्हणून तर वय आयज कळना कोणाक फॅन्स म्हणटात कंपाऊंड म्हणटात म्हणटकच हे कालांतरान अशें जाता पूण आमी जाता तितले ताका लागीं हाडपाची गरज आसा जे साहित्यांतल्यान साहित्यांतल्यान येतले आणि जेव्हा ते वाचतले तेव्हा साहित्य वाचतकच समाज ताजे कडेन लागेल बरोबर कित्याक हे पर्कोलेट जावप ट्रिपल इफेक्ट आयज आमी जर म्हटले तर 1950 पासून आयज मेरेन मराठीक 4-5 हे मेळ्ळे ज्ञानपीठ अवॉर्ड मेळ्ळे कोंकणीक 1992 उपरांत 2 ज्ञानपीठ मेळ्ळे म्हणजे ही शक्त आसा आमचे कडेन कोंकणी कडेन शक्त आसा साहित्यीक दर्जो आसा बगेच त्या लेवलाचेर कोण जायना कोण पावना आणि म्हणून भाई मावजो किंवा त्याच्या पहिली रवींद्र बाब केळेकर हांकां ज्ञानपीठ अवॉर्ड मेळ्ळे महाबळेश्वर सैल हांकां सरस्वती सन्माना सारखो पुरस्कार मेळ्ळो हो बगीच मेळना म्हणटकच आतां गरज आसा ती म्हाका दिसता समाजाची गरज आसाच पूण समाज पळयता आसतना राजकारण्यांक आदर्श म्हणून पळयता आयज आणि ह्याच राजकारण्यांनी आता जेव्हा भाई मावज्याक ज्ञानपीठ अवॉर्ड मेळ्ळो म्हाका दिसता हे विधानसभेन एकदा ते रेझोल्युशन येता किंवा कोणाच्या नदरेन तितले ताका हे दिवना येद्या वेळार एक हे आशिल्लो वाढदीस आशिल्लो आणि त्या वाढदिसाक पिल्लो आमचो राजपाल थंय आयिल्लो ताणें सांगलें तुमकां खबर ना की ज्ञानपीठ म्हणजे कितें तें ज्या वेळार मल्याळम तो मल्याळम मनीस मल्याळम भाशेंतल्या साहित्यिकांक जेन्ना ज्ञानपीठ मेळ्ळो त्या वेळार सबंद कर्नाटक हे आमचे केरळ एकठांय जाले ताच्या खातीर व्हडली कमिटी काढली समिती काढली आनी ताचो सत्कार केलो हे गोंयांत जालें ना हे कोणा कडल्यान येवंक जाय आशिल्ले ते मुख्यमंत्र्या कडल्यान येवंक जाय आशिल्ले मंत्र्या कडल्यान कोण कोण तरी आदर्श जाका समाज पळयता हो बाबा आदर्श हो आमकां म्हारग दितलो काय सवाय दितलो हो जाचो आदर्श ताणें तरी पुढाकार घेवन करूंक जाय आशिल्ले ते जालें ना राजकारण्या खातीर कोंकणी ही एक फकत सोयीची गजाल उरल्या आपल्याक जशें सोंपें पडटा आपल्याक सोय पडटा तशी ती वापरप पूण सद्या युरी बाबान जो ठराव घेतला म्हणजे युरी बाबान जे मत मांडला आणि युरी बाबान जी मागणी केल्या ती तुमच्या दोघांच्या मतान ही स्वागत करपासारखी आसा कारण कोणे तरी ह्या निमतान कोंकणीचेर कितें तरी उलयलो आसाच कोंकणी आसा पूण ती थर्ड लँग्वेज आसा ऑप्शनल सो म्हाका दिसता आमी हांगा थांबोवपाचो वेळ जाला ही चर्चा कारण एक आमी ठामपणान सांगू शकता की कोंकणी गोंयांत ऑप्शन असू शकना ती कंपलसरीच आसची जे मातयेंतल्यान वयर सरल्या भाशा आणि ज्या भूंयप्रदेशाची जी भाशा ज्या संस्कृतायेक जी रिप्रेझेंट करता जिचे प्रतिनिधित्व करता ती भाशा प्रत्येक गोंयकाराकूच न्हय तर गोंयांत स्थायीक जाल्ल्या प्रत्येक मनशाक येवप गरजेची खास करून सरकारी नोकरे भितर जे लोक आसात ब्युरोक्रेट्स आसात आनी प्रायव्हेट इंडस्ट्री भितर जे काम करतात जे प्रामुख्यान सर्वीस इंडस्ट्री भितर आसात म्हणजे आतां प्रायव्हेट टॅलिफोनी आयल्यो आमच्यो आतां सगळ्याक आमी मोबायलाच्यो सर्विसीस पळयता हे असल्या लोकां खातीर कोंकणी येवप गरजेचें आनी जी जेन्ना तांकां कोंकणी येतली तेन्नाच ते जनतेक आपल्या सोयी सुविधांचो बरो लाव दिवंक शकतले तुमी दोघांय आमच्या मदीं आयलीं बरे भशेन आमची भासाभास जाली आनी ह्यो सगळ्यो गजाली कळप आनी ह्यो सगळ्यो गजाली जनते मुखार वचप गरजेच्यो कारण ना जाल्यार एक कोंकणी भाशीक राज्य म्हणून आमचें अस्तित्व खरोखर धोक्यांत येतलें तुमकां दोघांकूय दिनवास पूण तुम्ही खंयचो चुनाकात पळयत रावात गोमंतक टीव्ही